Welcome back to In Goa News. Shri Oveleshwar Gopal Krishna Swastha at Mundwell Vado Vasco celebrated Shri Krishna Janmashtami with devotion and enthusiasm. The temple committee organized bhajans, kirtan, special prayers and a grand palki procession of Lord Krishna through the locality. काल आमचे जन्माष्टमीच्या प्रोग्रामात दनपारां आमची गवळण गायन स्पर्धा जाली. त्याच्या उपरांत मागीर आमचे बोरयेसून घुमट आरती आसली. घुमट आरती जावन रातची 12 जायसर आमच्या स्थानिक कलाकारांचे भजन जाले. त्याच्या उपरांत आयज सकाळी अभिषेक मागीर आतां पालखी आमची ही आख्या वाड्यार भोंवता. म्हणल्यार ऑलमोस्ट 17 आमचे देवूळ न्यू जाल्ले. मागीर तेजे 1 वर्सा उपरांत आमी ही पालखी काडल्या. त्याच्या पयलीं आमचे बेश्टे आमी दहीहंडाच करताले. आतां ही ऑलमोस्ट 8 वर्सां जाली ही पालखी काडटा. आतां ही आख्ख्या वाड्यार भोंवन आमच्या देवळा कडेन पावतकीर थंय आमचे वाड्यावयले म्हणल्यार आमचेच बालगोपाळ थंय दिंडी घालताले. दिंडी उपरांत मागीर दहीहंडा आसतलो आनी दहीहंडा फोडलो म्हणटकीर आरत जातली आनी आमचे प्रोग्रामाची सांगात जातली. हे देवूळ बांदून एक 10-11 वर्सां जाल्या आनी एक 5-6 वर्सां जाल्या की हांगासरल्यान एक पालखी व्हरतात आनी ही पालखी हो मोठो उत्सव जावन पडलेलो आसा. आनी खंय तरी सगळ्या देवाच्या देव सगळ्यांच्या दारी येता आनी सगळ्यांक आशिर्वाद दिता. तशेंच मुनवेलांतल्यान फूल बस स्टँड आमच्या व्हळांतलो एक पार्ट KTC बस स्टँड फूल हो मुनवेल पार्ट पालखेन कवर जाता आनी सगळे लोक हेजो आनंद घेतात. आयज आमची पालखी जाली. काल आमचो मरे अष्टमीचो प्रोग्राम जालो. पयली गवळण स्पर्धा जाली आमची. मागीर आमची घुमट आरती जाली आनी रातचे आमचे भजन जाले 12 जायसर. आयज आमचे सकाळी अभिषेक जालो आनी आतां आमची पालखी आख्ख्या वाड्यार आमच्या भोंवता सगळ्या फूल आनी वर्स पद्दती प्रमाणे आमची ही पालखी आसा. आनी आतां आमची पालखी जाली काय आमी देवळा कडेन आमची दिंडी घालतली आनी मागीर आमचो गोपाळ काळो आरती जातली आनी गोपाळ काळो जावन आमची आयज समाप्ती जाता. सगळे बाळ गोपाळ आमगेले मेळोन सगळे घुवळीतून कमिटी आनी बाळ गोपाळ सगळे मेळोन आमगेले ते करून वर्सा आमगेले आमी उत्सव साजरो करता. सगळे मिळून मिसळून उत्सव आमी वार्षिक साजरो करतात. ही आमची परंपरा पहिलीपासून चालू आसा. आमी अशीच पुढे चालू दवरतले.